आमी हिंगा, thank you. आयज आमचो मुद्दो एक हिंगा येयलो आहा. कित्याक लागून हे जे 3 दीस पयलीं घटना जालो आहा दिल्ली, जे मारामारी जालो आहा, लाठीचार्ज जालो आहा against the youth of India, the citizens of India, plus आमचे राहुल गांधीचेर ऑल्सो अटॅक जालो आहा तेजेर the police of Delhi, तेंचे विरुद्ध लागून आमी आयज हिंगा येयलो आहाय. आयज आमचे मदें prominent leaders of Cortalim constituency, Dabolim constituency, Vasco constituency आनी मुरगुमाव, आख्खे मुरगुमाव तालुकाचे काँग्रेसचे लिडर्स आयज आमी हिंगा वास्को ऑपोजिट सेंटरचेर जमा जालो आहाय दाखोवपाक support to and to against this wrong doing of the Delhi government, wrong doing of Delhi police, wrong doing of the BJP. हे जाला की पेपर लीक जाला म्हणून जायते लोक, जायते युथ आमचे एक्सपायर जाले, सुसायड केलो आहा. ते सुसायड करून ते गव्हर्मेंट कांय कॅरूच ना. सो तितून लागून आमी आमचे एक सीजेपी पार्टीन एक मोर्चा काडलेली दिल्लीचे, दिल्लीतून जंतर मंतरान. तितून चोवपाक गेले जाल्यार लाठीचार्ज जाली भुरग्यांचेर. व्हिडिओचेर चोयले जाल्यार केशकेशी लाठीचार्ज जाला, केशकेश युथा मारला. ते आमकां दुख लागता. That is the future of India. Police, Delhi पुलिसान with the help of BJP government, it's a shame of BJP government. Shame, shame, shame. हे शेम ऑफ बीजेपी गव्हर्मेंट. जे हेच लाठीचार्ज करप म्हणल्यार it is totally condemnable by all the parties of Goa, not only in Goa but all across India state. आयज ताका लागून आमी सगळे आख्खे मुरगांव तालुका आयज हिंग हाजीर येयलो आहे to protest and condemn this atrocity, and this is a total crime. Secondly, एक आमचो ex MP from North Goa, Narendra Sawaikar, तेणे कितें म्हणला, सॉरी, साऊथ गोवा, तेणे कितें म्हणला that all these youth are termites. How the hell does he know we are termites? You are the mother and father of termites. You have created a termite in your family. तुगे घरा बसून एक टर्माइट हा. आमकां उलोवप येता अशें करून की तूं आमकां सगळ्या युथाक टर्माइट म्हणटा. We condemn your act. You should apologize along with the CM of Goa, Pramod Sawant. दोगांय अपोलोजायज करपाक जाय, कित्याक तुमी हे कालचे प्रोटेस्ट आमकां स्टॉप केलेले काल इन आझाद मैदान. So we condemn both these acts, and this is a total disharmony created by this government. Thank you. ज्या ज्याप्रमाणे दिल्लीत प्रोटेस्टाचे जंतर मंतराचेर भुरग्यांक तेंच्यांनी मिसहँडल केले, this is लायक दादागिरी. धमकी दिल्या भशेन आनी भुरग्यांक, they are been called creamy layer children, future of India. Today they will run the India. कित्याक युथांतल्यानूच तूं मागीर सिनियर जाता न्हू. So we decided to have all over Goa. आयच्या दिसा आमी सगळ्या कडेन तालुका आयज प्रोटेस्ट केल्ले आसा. जाल्यार एक वायट गोश्ट दिसता की आमी परमिशना खातीर मागलेले आनी परमिशनाचेर आमी बरयल्लें की it will be discipline and peaceful मोर्चा, but we protest. But आमकां तेंच्यांनी, पुलिसान सांगलें, आमचे रिजेक्ट केले application, saying that application came late आनी being it is a traffic congestion जातलें, पण there is nothing. आयज आमी सगळे हांगा जमल्या ह्यो ज्यो तीन घटनाय घडल्या तेका स्ट्रॉंगली प्रोटेस्ट करपाक आनी हो सारको एक पिसफूल प्रोटेस्ट आसतलो. हितून आमी ज्या युथांक आयज टर्मायट पडल्या, त्या युथाच्या सपोर्टान आमी आयज हांगा येयल्ले आसा. हांव सांगपाक सोदता, हे जो गव्हर्मेंट जेका ज्या लोकांक, ह्या भुरग्यांक आमच्या बेजीक नेसेसिटी म्हणल्यार एक एड्युकेशन सिस्टम जावं, एक करप्ट फ्री एड्युकेशन सिस्टम जावं किंवा एक एम्प्लॉयमेंटाची ऑपॉर्च्युनिटीज दिवं, हे तेंचे कडेन जमलें ना. पूण ह्याच युथांक ते कॉक्रोच आनी टर्मायट्स म्हणपाक मात फुडें ते खंयच्या अधिकारान आनी खंयच्या हक्कान हे म्हणपाक सोदता, म्हणटा ते म्हाका जमलें ना. हांव आयज गोंयच्या युथांक तशेंच भारताच्या सगळ्या युथांक सांगपाक सोदता, opposition was with y'all, opposition is with y'all and will always be with y'all, because wrong is wrong आणि आम्ही हे टॉलरेट करून घेवपाचे ना. Thank you. Today I'm standing forward for all the youths over here. हांव आयज मुखार सरला सगळ्या युथा खातीर. जे दिल्लीन जाला ते भरपूर वायट जाला. भुरग्यांक हे भाशेन मारला, ते भाशेन मारपाक फावो जायना. ते भुरग्याच्या हाडां बीन मोडला, थिंगा तकली फोडल्या. हे कितें चल्ला? आमकां आमचो हक्काचो, आमकां हे दी, आमचे रायट्स दी. कितें आहा ते दी आमकां. आमी इतली यूथ भायर सरला आनी हांव मागता आनी युथाक भायर सरोन हे सगळ्या वास्कोक जागोवपाक कितें चल्लां तें सारकें न्हू तें. Thank you. Of Delhi and our youth the state of Goa. I am shocked to think that the young ones can be treated the way they have been treated, kicked and brutalized. This cannot be allowed. It is but right that we agitate and show our disgust at the way the youth were treated in Delhi. And youth is the future of our country. In fact, it is our duty and our responsibility to support the youth. The youth were fighting for their rights, and in a democratic setup, we have the right to express our thoughts on any issues, and nobody has the right to be physical and beat up. I've been told that some politician referred to the youth as termites. I did not know that human beings give birth to termites. They are not termites. They are the future citizens of this country, and they have every right. They are fighting for their rights, for a good education. Okay? And this cannot be allowed. It is but right that all of us come out together and support our youth and make sure that the incident that has happened will never occur again, because youth is our wealth. Youth is our future. I request the government of the day to please talk to the youth, find out what are the issues that they need, they want to be handled and solved. Solve their issues. Let the youth, especially the student body, they feel that their rights are being taken over. So talk to the youth and do what the youth requests as per the law. Apologise करपाक जाय कित्याक तुमी हे कालचे प्रोटेस्ट आमकां स्टॉप केलेले काल in Azad Maidan. So we condemn both these acts and this is a total disharmony created by this government. Thank you. ज्या प्रमाणे मॅन हँडल केल्या लेडीजांक, बायलांक आनी चेडवांक, लेडीज स्टुडंटांक is very कंडेनेबल. आनी हांव तुमकां सांगता, ज्या प्रमाणे आमचे गोंयचे जशें सांगलें की टर्मायट्स म्हणटा, हांकां खबर ना these are the future. हे भुरगे तांकां ह्या सत्ते वयल्यान काडून भायर उडोवपाची परिस्थिती जावपाची आहा. विनाशकारी विकृत बुद्धी अशी तेंची परिस्थिती जाल्या. They don't know what to decide and what to do. आनी त्या प्रमाणे तेंच्यांनी एक मोर्चा काडलो आनी मोर्चान तेंचे unnecessary, there was no need for this morcha to come out. आनी राहुल गांधीचे, Rahul Gandhi single man is a army man, ताका भिता. Every time I had seen, we had seen Rahul गांधीचे आवाज काडटा. राहुल गांधी आसा रे, Rahul Gandhi opposition, it is पीएमान understand, it is shadow of the PM, opposition leader, voice of the opposition, voice we are asking for justice, voice we are asking for a law. You cannot be deprived. So हो गव्हर्मेंट एक लाजदारीक आसा. गव्हर्मेंटाक ह्या चलोवपाक, सत्ता चलोवपाचो हक्क नासा. हो चीफ मिनिस्टर जावन प्रायम मिनिस्टर हेंच्यांनी म्हाका दिसता सरेंडर करपाचें आहा, कित्याक हांकां दिसलें आनी हांकां all over Goa, all over India हांकां रिजेक्ट केला ज्या प्रमाणे. कांयच जावपा ना. तूं एज्युकेशन सिस्टम तुका चेंज करपा न्ही कर, पयलीं मूळ कॉज जे आसा, ज्या खातीर 25 भुरग्यांनी सुसायड केला, ते पयलीं रिजन पयलीं हे कर, सॉल्व कर. कोणा खातीर सुसायड केला? Dharmendra Pradhan. Because of their system, because of their leakage system. ह्या सिस्टमा खातीर जाला, ते पयलीं सॉल्व कर, मागीर तुका जाय ते कर. मागीर तूं चेंजीस कर, आमच्या बरोबर बस, वील डिस्कस. आमच्या कडेन उलोवपा रेडी ना. जे डिफेन्स फोर्सीस आमी खूब रिस्पेक्ट करता, ते आमकां डिफेंड करपा आसता, बट हे काल आमकां they are under the behest of the government म्हणून ते आमकां गन घेवन दिल्ली आमच्या भुरग्यांचेर ताणताले. ते आरएसएसाचे आनी हेचे बीजेपीचे कार्यकर्ते सिव्हिल ड्रेस घालून बड्यो घेवन मारताले, बायलांक मारताले, भुरग्यांक मारताले, तकल्यो फोडल्या तेंच्यो. आनी I will not hesitate to say, fact सांगता, तुमी पयला, बायलांक लिटरली दुपट्टा घालून तकलेर मारताले हे लोक. आनी हे कोण लोक? हे युनिफॉर्मान नाशिल्ले, हे सिव्हिलान घालून लोक आशिल्ले, ते करताले. सो हो आता क्रायम रेट बी सगळे हाल्ला, सगळे सिच्युएशन सध्या हाल्ला. आनी हे तेणे तकली सगळ्यांनी, हे जोडी नंबर 1 गोंयान आसा आनी वयर दिल्ली आहा, तकली फोडल्या आपणाली. कितें करप म्हणून कळना. We will stay united, the Goans, गोंयकार आनी गोंयची जनता अक्रॉस पार्टी लायन्स आज हांगा आयला. काँग्रेसूच न्ही, सगळ्या पार्टीचे हांगा आयला. आनी आमी कालय तसो प्रोटेस्ट केले, आमी तशें करत रावतले till Dharmendra Pradhan resigns. Goa BJP म्हणटा खंय तरी तुम्ही मिसगायड करता, काँग्रेस खंय तरी ह्या इश्यूचो फायदो घेवंक सोदता. मिसगायड करतात ते. ते काल तुमकां तेच सांगलें न्ही हांवें, ऑफिसा आमचे सकयल आयिल्ले प्रोटेस्ट करपाक. त्यांचो खुद्द मंत्री रोहन खंवटे ताणें कितें म्हणलें? हमारा प्रधानमंत्री निष्क्रिय है. अरे निष्क्रियाचे अर्थ खबर आहा तुका? म्हणजे इनकेपेबल, कपॅसिटी ना तेजी. तूच एक्सेप्ट करता, मागीर आमी आमचें कितें उलयता? तूं तुजेच उतरांनी घुसपलो मरे. सो हेंकां एक कितें उलयता म्हणून कळना. हांव तें सांगता, टर्मायटान तेंची तकली खाल्या, तेंची आतां हे मेंदू कमी जाला म्हणून ते कित्याय कितें बडबडपाक लागले. आतां तेंकांच पयलीं उतरां सारकी करा म्हणून सांगा, मागीर आमच्या कडेन उलया. वास्कोच्या एमएलएन खंय तरी स्टेटमेंट केलें म्हूण आझादी म्हाका तेंच्यांनी पाकिस्तान, बांगलादेश. तो आतां आतां कितें आहा, आमी विशय इनसेन्सिटीव जाल्या. तांकां युथाचे फ्युचराचे मातूय पडलें ना. आतां ते म्हणटा 11,30,000 भुरगे पास जाले म्हणटा नीट एग्जामीक आनी सेलिब्रेशन करता. भुरग्यांक ते फक्त क्वॉलिफाय जाल्या to get a seat, that does not mean 11 lakh students are going to get a seat. Government colleges आसता मेडिकलाचे, semi government aided medical college आनी प्रायव्हेट आसता. गव्हर्मेंट कॉलेजीन 11 लाख सीट दिता तुमी देशभरात? सांगा म्हाका, हे गव्हर्मेंट कॉलेजीन सिटी मेळना. हे फक्त क्वॉलिफाय जाला हेतूंतले म्हाका 10%च सीट मेळटले भुरग्यांक आनी उरिल्ले भुरग्यांक प्रायव्हेट कॉलेजीन गेले or even semi government aided, तांकां एक एक देड देड कोटी रुपये भरचे पडटा तेंच्या पेरंट्साक. ते कोण भरतले? हेंचे बापूय, आवय आनी बापूय हाडून भरतले पयशे सांगतात ते. So we want a change in the education system, complete education system. Our students are going through a trauma. This is a system which is a rejection system. जितले भुरगे एग्जामी रावतात ते 5 ते 10% भुरग्यांकूच सीट मेळटा, बाकीच्या भुरग्यांक सीट मेळना. So it is more of a rejection system. काल सुद्धा आमचे काँग्रेस ऑफिसर सगळे हांगा आमचे लिडर आसा, कार्यकर्ते आसा आनी सगळ्यांनी पळयले, बीजेपी व्हडले आड्डे भरून प्रोटेस्ट घेवन आयले आमच्या ऑफिसाक. पण तो प्रोटेस्ट कित्याचो आशिल्लो हें तांकांच खबर नाशिल्लें. तेंच्याच कार्यकर्त्यांनी बायट दिला की हांगा म्हारगाय वाडल्या, पेट्रोल वाडल्या, डिझल वाडला, भाजी वाडल्या म्हणून आमी आयल्या. अरे, सरकार कोणालो? सरकार तुमचो. म्हणजे आतां तुमी येता प्रोटेस्ट करपाक, या, हक्क हो, सगळ्यांचो हक. पण अरे, शिकून तरी हाडा तांकां कितें उलोवपाचें कितें ना. आनी हांव तुमकां खरें सांगता, हे तुमी सुद्दां पळयला मिडियांनी की देवाक सुद्दां नाका आशिल्लो प्रोटेस्ट. कित्याक ते प्रोटेस्ट करपाक आड्डे बडोवपा आयले आनी पावस पडलो आनी तांकां छत्रछाया दिली काँग्रेस ऑफिसाचे. सकलूच रावले बाबडे. आमी मागीर तांकां उदक बी दिलें तांकां. आतां पावपाकूय जाय जाल्यार आमी विचारलें तांकां, पावपा आयलें तुमकां. सो हो हे सरकार आसा पळय सद्या तकलेन सुटला, तकलेन फ्राक जाल्या हे. आनी भुरग्यांक टर्मायट म्हणटा, किडे म्हणटा. अरे, तुमी भुरग्यांक टर्मायट म्हणटा, एक्च्युअल टर्मायट तुमी. कित्याक तुमी टर्मायट्स म्हणटा ते आसता पळय किडे वायटी, ते म्हणटा लाकडाक लागता आनी घराक लागता. हे बीजेपी म्हणटा ती असली वायटी जी देशाक लागल्या आनी हे देशांतल्यान हेंकां सारके हे भुरगे आसा पळय, हे सारके भुरगे पेस्टिसायड भशेन तेंचेर काम करून हेंकां धांवडावन घालतले बीजेपीक, हे लक्षात दवरा. हांव प्रत्येक युवकाक आज हांगा आयल्या, तुमकां सगळ्यांक वालोर, तुमकां सगळ्यांक वालोर, because आतां हे देश पेटला ह्या विशयाचेर आनी they are the future of our country, they are the future of Goa, they are the maximum number of voters who are going to vote in Goa in the coming election. I wish everybody all the best over here. You all continue your fight because you all are fighting for the right. You all are fighting for the future of Goa. आणि हे जे धर्मेंद्र प्रधान आणि हे नरकासूर बसल्या पळय, सगळे नरकासूर सांगता, हे सगळे आमचे महाभारतान सुद्दां सांगिल्ले की, सगळे महाभारतान सुद्दां सांगिल्ले की आमचे सगळे एक जाले, लास्टाक कृष्णान मागीर दहन केल्ले पळय, हे सगळे हांगा कृष्ण जातले आणि हे नरकासुरांचे, धर्मेंद्र प्रधाना सारखे लोकांचे हे दहन करतले आणि येता ते इलेक्शनां तुमकां दाखयतले. आणि आमचे जे प्रोटेस्ट आसा, we will not stop. We will continue this across the country, across Goa, till there is a change in the education system and till Dharmendra Pradhan resigns. So I'm a physiotherapist, so I also had to answer NEET once upon a time. So when I answered NEET, it was not something very easy. I also had to sacrifice all my holidays. I didn't get to spend time with my family. I had to sit in a room, study, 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 and finally I answered that exam. So what I want to say is I know exactly what those students must have felt, because everybody does not pass in the first attempt. It takes really one, two, even third attempt sometimes it takes. So it is a very long and strenuous process for us to answer that exam. It is not at all easy. And after you give that exam and you get a good score and then suddenly they say, "Oh, the paper has leaked and so you have failed the exam." It does not really work like that. Just think about how much time we have put in over there, how much hard work we put in over there. It's not a joke. And our parents with us, they will not go to family functions. They will not go anywhere just because they want to support us and be there for us. And then those children die. After doing all of this hard work, they die. What went of the government in this? Nothing. They didn't lose anything. It didn't even pinch them. It's just us, okay? Because we faced it, we know what it is, okay? So I would request the government that seen 2021 it leaked, 2024 it leaked, 2026 it leaked. Enough is enough now. I think Dharmendra Pradhan has to resign. That is all the youth is asking for. Nothing wrong that we are asking for. So you have to give us what we are asking for. And also the compensation that you're supposed to give for the children who are dead and gone, you have to give them a good compensation. It cannot be just something. Okay. That is all that we are asking for. That is, and you know, the parents who are standing here and the youth that is standing here, they know what is the loss of a kid. They know what is the loss of a friend. They know how the parents are going to, you know, how much time it is going to take for the parent to come out of this. It is not easy. All of our emotions are linked to this. It is not just something that you make money out of, okay? This is about our emotions. So please respect our emotions and give us justice. That's all we are asking. Okay, we are not anti-nationals. We are in the support of the nation. That's it. This is the future of India. This is the future of every state. आनी सगल्या स्टेटींतले तर भुरगे भायर सरले, तुमची मिलिटरी फोर्स आनी तुमचे पुलीस कित्याक पावपा नाय. आख्खे युथ तर भायर सरले. आमी दुसऱ्या गांवांनी जाला ते पळयलां. जेनझी म्हणटाय तांकां, तुमी कॉक्रोच म्हूण नांव दवरा तांकां, ते जेनझी. आनी जेनझी जेन्ना भायर सरतले, एक आनी एक घरांतलो एक एक भुरगो भायर सरतलो. हांवें चोयला प्रेसाचेर बीजेपीच्या लिडरांचे भुरगे जॉयन जाले. So don't play with the youth. आमी सगळे सिनियर आहाय ते तेंच्या बराबर आहाय. So youth, you all move forward. तुमकां जाय तेन्ना जाय त्या जाग्यार आमी सगळे भायर सरतले. All the youth move forward. We are with you. एक नीट पेपर लीक जाले म्हणून आयज स्टुडंटान एक रिक्वेस्ट केल्ले सेंट्रल गव्हर्मेंटाक तुमी एक्शन घेवपाचें म्हणून. तर एक्शन कांय जावना म्हणून स्टुडंटान एक प्रोटेस्ट केल्ले. प्रोटेस्ट करून कितें जालें अशें अशें आसा. सो हे प्रोटेस्टान 26 स्टुडंट सुसायड जाले आनी 152 पेपर लीक जाले. सो आयज हे गव्हर्मेंटाची तुमी हे पळया की पेपर कितले बी लीक करूं आमी सुसेगाद आसा. आमकां स्टुडंटाचे लागना, आमकां युथाचे लागना, आमकां कॅरियर लागना. अरे आयज तेंचे बी भुरगे आसा, ते बी शिकता. म्हणल्यार तुमी तुमचे सगळे फ्युचर भुरग्यांचे प्रिपेर करपाक लागला. तुमी कितें तरी करा मरे. आयज रोडाचेर येवपाचें कारण कितें? तुमी अकाउंटेबिलिटी आसा, तुमी सगळे प्रॉब्लम सॉल्व करपाक जाय. आयज आमचे युथाचे लाठी चार्ज जाला, आमचे राहुल गांधीचे हे केला, अरेस्ट केला. हे कित्याक लागून? आमी एक बरे मांग घेवन सरकार आयले बाबा हे तुमी कितें आसा ते अकाउंटेबिलिटी दिवपाक जाय आनी अरेस्ट करपाक जाय म्हणून. आनी कोण केला? The topmost leader, that is the education minister, has to resign. And Amit Shah आयज होम मिनिस्टर तो चलयता, ताका बी रिजायन करपाक जाय. करना तुम्ही आमचे अगेन्स्ट प्रोटेस्ट काडटा आनी तुमी भायले लोक हाडटा, तुमी पेड प्रोटेस्टर हाडटा. ते कितें चल्लां? आयज आमचो लोकल एमएलए दाजी सालकर, हांव नांव घेता, दाजी सालकरान कितें सांगलां की हे भुरगे आसा पळय ते भायले, ते चड केले. आमी आमची गव्हर्मेंट पळयतले की तांकां भायर धाडून जाय. तूं कोणाक डावट घेता? तूं आमची इंडियनाक डावट घेता, आमची इंडियन स्टुडंटाक डावट घेता. They are the future of India. So हांव तुजे कडेन मागता दाजी, तुवें कितें केलां तें रॉंग आसा. तुवें येवन मिडियाचे फुडें एपोलॉजी मागपाक जाय ते स्टुडंटाक तुवें भायले सांगलां म्हणून. आमी ना जाल्यार तुजे ऑफिसाचे फुडें येतले 10 दिसान आनी तुका सांगतले की बाबा तुवें कितें केलां तें रॉंग आसा आनी we condemn, we all condemn. आमी स्टुडंटाच्या वांगडा आसा आनी सदां स्टुडंटा वांगडा रावतले आमी. आयज हाजीर आसा जे रॉंगफूल अरेस्ट कन्स्ट्रेन जालेले आसा आमचो leader of opposition Shri Rahul Gandhi आनी जे नीट यूजी पेपर लिकाचे स्कॅमाक लागून आयज आमी पळयलेले आसा की नॅशनल मेडिकल कमिशन एक्ट 2019 स्थापीत जाले आनी तेज्या अंडरान नॅशनल टेस्टिंग एजन्सी स्थापीत जाता under the Ministry of Education. आता हे जी एजन्सी पळय आहा तेज्या अंडराक नीट यूजी एक्झाम घडयता. आता ही जेन्ना एजन्सी इतली कॉम्प्रोमायज्ड आसा, जेन्ना इतली लीक फ्रॉम 2015 लीक जाता, पेपर लीक जाता, आमी पळयलेले आसा की not हे जे नीट यूजी पळय आसा, एमबीबीएस अदर मेडिकल स्टुडंट्सां लागून हे टेस्ट जाता. अरे, if this medical profession, this test are so compromised, what is the future of this medical students? आमचे पळय मेडिकल स्टुडंट्स पळय आसा, they have glorified all over the world, they have been working all over the world. Will they have any value? जेन्ना आमी जी ऑथॉरिटी पळय इतली कॉम्प्रोमायज आसा आनी जेन्ना इतली लीक जाता, एक्शन कित्याक ना? सो आमी डिमांड करता की जे एड्युकेशन मिनिस्टर पळय आसा, he should take the onus and resign. आमी पळयलेले आसा की बिट्स पिलानी 8 भुरगे मरता. सीएमान सांगलेले की कलेक्टरान एक रिपोर्ट काडटा. खंय आसा तो रिपोर्ट? तेजो रिपोर्टाचो आन्सर कित्याक ना? एक्शन कित्याक ना? So does this government care for the future of our youth anymore? So I request all the youth of the state to wake up and rise against this wrongdoing of this government and protect your future. की युथां खातीर आमी प्रोटेस्ट करता. एक म्हयनो जालो खंय तरी हो प्रोटेस्ट चालू आहा. पेपर लीक, आमी ल्हानपणा आमी आयकताले की पेपर लीक जाले, एक क्वेश्चन लीक जातालो. आतां पेपर लीक जावपाक लागले. पेपर लीक ते बी सादी एग्जाम न्हू, नीट एग्जाम. आनी तेका लागून नीट एग्जाम प्रिपेर करपाक 2-3 वर्सां वयता. 2-3 वर्सां जेन्ना भुरगो प्रिपेर्ड जाता नीट एग्जामा खातीर आनी आन्सर करता आनी 3 मे 2026 जी एग्जाम जाता आनी government 12 of May 2026 म्हणटा एग्जाम कॅन्सल, पेपर लीक, त्या भुरग्याक कितें फावा? त्या भुरग्यांक कितें जावप जे 2 वर्सां करून आपूण सगळे सॅक्रिफायस करता? इजी न्हू. एक बेश्टी 20 मार्क्स पेपर आन्सर करपाक म्हयनोभर भुरगो स्टडी करता, सगळे आपणे सॅक्रिफायस करता, स्कूल फंक्शन सॅक्रिफायस करता आनी तो पेपर आन्सर करता. म्हाका खंय तरी दिसता हो सरकार, भारतीय जनता पार्टीचो सरकार, भ्रश्ट जुमला पार्टी आमकां हांगा रावपाक दिवपाक ना, आमकां इंडियन रावपाक दिवपाक ना, आमकां गोंयान रावपाक दिवपाक ना. तेका लागून तेंच्यांनी युथाक जमनीर हाडलेले आसा. कांय दीस पयले जंतर मंतरा कडेन 3 म्हयने जाले, आतां 30 डेज जाले हो प्रोटेस्ट चालू आसा. आनी तेका लागून आमचो एलओपी लिडर राहुल गांधी जेन्ना थंयसर आमचो प्रायम मिनिस्टराच्या घराच्या दारान गेलो आनी बसलो तेन्ना तेका तेणी उखलून येलो. अरे, एलओपीक रायट आसता. जेन्ना रॉंग जाता तेन्ना एलओपीक रायट आसता आनी तेच तर डेमोक्रेसी. जेन्ना तूं ओपोजिशनाक उलोवंक दिना, ओपोजिशनाचो आवाज पॅक करूंक सोदता, खंय रे उरला डेमोक्रेसी? खंय रे उरला? गोंयान जमण्यो काबार केल्यो, न्हंयो काबार केल्यो, दोंगर काबार केले, आतां हे एज्युकेशन काबार करपाक उठलेले आसा. हांवें आयजूच न्यूज आयकल्या त्या प्रमाणे आमचो गोंयचो एक यूथ सुद्दां त्या सुसायड हितूर म्हाका दिसता खंय तरी मरण पावलेलो आसा. आनी तेका लागून वायट दिसता, खरेंच तर वायट दिसता. जे युथा खातीर आमचो आमी फ्युचर म्हणटा आनी युथा खातीर आमी करता ते खंय तरी फ्युचर हो गव्हर्मेंट हाडूंक मागता. आमी हे युथ चड व्हडले कांय मागिना, चड व्हडले कांय मागिना, फक्त रेजिग्नेशन मागता ते फक्त त्या हेल्थ एज्युकेशन मिनिस्टराचे, धर्मेंद्र पाल काय फाल हेजे तो रेजिग्नेशन मागता. हेच्या वयर कांय मागिना. तेका आमी म्हणिना तुका टर्मिनेट कर, इंडियेचे भायर घाल. खंय तरी थोडे आमदार येतात आनी म्हणटात बांगलादेशाक धाड. आमच्या इंडियेच्या लोकांक तूं बांगलादेशाक धाडटलो? अरे, तुजो सेन्स खंय पावला? सेन्स ऑफ ह्युमर तुजो खंय पावला? तुजो सेन्स ऑफ ह्युमर गेलेलो आसा. म्हाका दिसता येता त्या इलेक्शनाक जे जे आसलेले टर्मायट सारके आमच्या अर्जित बाबान सांगल्या, टर्मायटान हेंची तकली पिड्यार केलेली आसा. आनी टर्मायट म्हटल्यार वायटी. हेंकां वायटी लागूंक लागलेली आसा. थोडेच दीस उरल्या, 3-4 म्हयने उरल्या, तितूर ते टर्मायट लागून हे भारतीय जनता पार्टी गोंयासून एक हिस्ट्री आसा. जेन्ना गोंया आवाज करता तेन्नाच आख्खे इंडियन आवाज जाता आनी हो आवाज आमी करपाची गरज आसा. हांव मागता सगळ्या युथांक, गोंयच्या युथांक की सगळे जागे जावपाची गरज आसा. जागे जावन हे टर्मायट कोण ते आमी तांकां दाखोवपाची आसा. आमी बीजेपी खातीर आमी टर्मायट जातले आनी आमी तांकां खातले. हे आमी सगळे एक जावन करपाची गरज आसा. हांव मागता सगळ्या युथाक गोंयच्या की एक जावपाची गरज आसा आनी हांकां सगळ्यांक घरा धाडपाची गरज आसा. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.